हांव बस स्टँड ओपोज करना, हांव फक्त पीपीपी मॉडलाक ओपोज करता, जेचे करून आमचो जी 18,000 जागो विकूंक वयता, हांव म्हणटा विकता ते, जेचे करून ते फ्लॅटा करून विकतले. ऑलमोस्ट 450 फ्लॅट्स अकॉर्डिंग टू मी. हांवें जे भशेन कॅल्क्युलेशन केलां आनी म्हाज्या एका इंजिनियराक विचारलां, 18,000 450 फ्लॅटां बसता आनी जेचे करून सगळे आमच्या वाठाराक उदकाची शॉर्टेज, सिवेज प्रॉब्लम हो सगळो जातलो. प्लॅन हुया तुजो पब्लीक डोमेनान घाल प्लॅन लोकांक कळोवन दी सारकें. चड वायट दिसता की हांगासरलो लोकल रावपी हांगासर तो वायस चेअरमॅन आसा कदंबान, तो आसतना सुद्दां आमकां एक गजाल कळोंक ना. म्हणून म्हाका चड वायट दिसता की आमच्या पांयार आमचीच लोक कुराडी मारूंक सोदता. आमकां नाका, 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 आमकां नाका. तुमी दिना काय कोणा कोणे जागो आमचे तुमी आतां आमी आयज आमी इतली लोक हिंगा फुडें हाय फाटल्या मागीर फाटचे कोण येतले बिल्डींग बांदतलो, कमर्शियल करतलो, फ्लॅट करतलो, मॉल करतलो, कितें करतलो तो ताका करतलो मरे. तुका कळना मरे. तुका तुजे 11,000 कितें करतले धंदा सांगलें सारकें करेक्ट आसा सारकें. हे जागो करताय न्हू ते लोकांक सांगाय पब्लीक. आमच्या वॉर्डान कितें जाता, कितें चल्लां पळय, थोड्यांक खबर नासता कितें जाता तें. जो पर्यंत आमी एकामेकाक सांगना आनी आमी लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी, म्हाजें काम हें की तुमच्या पर्यंत पावपाक. आतां फुडें कशें वयतलें हितून खूब कामां आहा अजून, तेका लागून म्हाका तुमचो सपोर्ट लागतलो परत परत. आमी जो पर्यंत कितें स्टेप मारिना जा पर्यंत हें करचें ना. म्हाका चड वायट दिसता की हांगासरलो लोकल रावपी हांगासर तो वायस चेअरमॅन आसा कदंबान, तो आसतना सुद्दां आमकां एक गजाल कळोंक ना. म्हणून म्हाका चड वायट दिसता की आमच्या पांयार आमचीच लोक कुराडी मारूंक सोदतात. तेका लागून म्हाका दिसता की आमी एक जावंक जाय. आमच्या भितर डिविजन नाका. हे प्रोजेक्टा खातीर आमच्या लागून डिविजन करनाकात. कोणूय कितलो एकामेकाक वायट आसलो जाल्यार हे प्रोजेक्टा खातीर करनाका. हांव म्हणना म्हाका पर्सनल कांय नाका हितून, कांय नाका. हांव तुमकां लागून झगडटा पळय. हांव एवरी टायम तें सांगता, हांव उलयतना सांगता की एवरी टायम कावन्सिलर म्हाका तुमी खूब सपोर्ट केलो पूण करतले. पूण म्हाका दिसता की हो प्रोजेक्ट आसा पळय गेलो जाल्यार आमकां कांय तोंड दाखोवपाक आमी आसचे ना. आमी फुडें सरल्यारूच खंय तरी हो प्रोजेक्ट उरतलो. कोणाक पडलेलें ना काय, सगळे बिजी आसता, सगळे येता वयतात, सगळे अशेंच कंटिन्युअस चोपपाचें. पूण आमी जागो सोडपाक जायना आनी जे आमच्या फाटल्यान लागल्या करपाक हे प्रोजेक्ट करपाक आनी करोडांनी लुटून वचपाक, कळ्ळें तूं, तांकां आमी हे दिवची न्हू लुटपाक. आमचो जागो आमकां दवरपाक जाय. वॉर्डान येता आनी तेका लागून खंय तरी एक पॅनीक सिच्युएशन क्रिएट जाता आनी तेका लागून खंय तरी म्हाका दिसलें की म्हाज्या वॉर्डांतल्या मेंबरांक, लोकांक खंय तरी नजरे फुडें हाडपा खातीर. पॅनीक म्हटल्यार जेन्ना 1-2 म्हयन्या पयलीं लोकल MLAन खंय तरी वास्को इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणें डिसायड केलें की एक बस स्टँड जावचो खातीर, वास्कोन बस स्टँड जावचो. तेच्या पयलीं कालूच आल्मेरान बरो बस स्टँड प्लान केलो आनी वेल डिझायन आसलेलो आनी सगळे ऑफिसीस अंडर वन रूफ आसलेले. आनी खंय तरी हो चेंज ऑफ प्लान करून एकीच कडेन बस स्टँड आनी दुसरो PPP मॉडल करपाक सोदतालो खंय तरी. PPP मॉडल म्हटल्यार कितें? PPP मॉडल म्हटल्यार पब्लीक प्रायवेट प्रॉपर्टीज खंय तरी एक जावन 70-30 रेशियोचेर खंय तरी बस स्टँड हो खंय तरी दिवपाक सोदताले. 70-38 हो रेशियो करून जे 62 रेशियो आसता, 60-38 हो रेशियोचेर खंय तरी हे बिल्डराक ते दिवंक सोदतात. NBCC नॅशनल बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन आनी PPP म्हटल्यार पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप. हे मॉडल 62 जो एरिया उरता तांकां लागून PPP जे उरता तो तेका बांदून खंय तरी आपल्याक अर्निंग दवरून बाकीचे 1000 एरिया आसा ती खंय तरी कदंबाक. हें सारकें न्हू. तेका लागून लोकांक हांव अवेरनेस दाखोवपाक गेल्लो की जे 11,000 जागो आसा आनी जितूर बस स्टँड जातलो तो फक्त KTC 11,000च उरतलो आनी तितूर खंय तरी आमच्या ओन्ली बस स्टँड आसतलो आनी कांय आसचें ना. वेरेज 18,000 उरतलो ती एजन्सीज खंय तरी आपणाक लागून खूब कितें करूंक शकता आनी विकतले. प्रायवेट हे खंय तरी रॉंग आसा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेजेर हांवें LOPकूय इश्यू काडपाक लायलेलो आसा
जेन्ना करून की हे सगळ्या 40 आमदारांक कळपाक जाय की वास्कोन हें कितें जाता. वास्को हें विकून काडलेलें आसा, कळ्ळें न्हू. आनी हो खंय तरी मॉडल हांगा जावपाक जायना. तेका लागून आमी ही मिटींग घेतलेली आसा आनी आमी सगळ्या वर्ल्ड लोकांक रिक्वेस्ट करता. तशेंच सपोज हे आयकना जाल्यार आमी एक हेजिटेशन करतले फूल वास्को खातीर, जेजे कारण आमचो हो बस स्टँड आमकां लागून उरतलो आनी आमच्या वास्को खातीर उरतलो. कितली एरिया आसा टोटली? टोटल एरिया ऑलमोस्ट 30,000 आसा. 32 सुमार आसा. 32 भितरली खंय तरी 18,000 ते आमच्या NBCC हांकां दिवंक सोदता आनी भितरले 11,000 खंय तरी आमकां डेवलप. आमकां म्हटल्यार हांव म्हणटा KTC बस स्टँड करूंक सोदता, जेचे करून भितर फक्त KTC बस स्टँडूच आसतलो आनी कांयच आसचें ना. कितें प्लॅन बी तुमकां कितें दाखयल्लो आसा? आमकां पळय एज अ वॉर्ड कावन्सिलर मिटींग जाली, आमकां कांयच ना. आनी ते म्हणटा जेचे करून म्युन्सिपाल्टींतले जागा घेतले पळय, जागो म्युन्सिपाल्टीन जागो घेतलोले एक म्युन्सिपाल्टीन पॉयंट घालपाक जाय, पॉयंट घालपाक जाय आनी डिस्कस जावंक जाय. मागीर रेजोल्युशन घेवन खंय तरी तो जागो दिवंक मेळटा. तूं येता डायरेक्ट सांगता आमी म्युन्सिपाल्टी जाग्यार बस स्टँड शिफ्ट जातलें, हें कितें जे म्युन्सिपाल्टीन रेजोल्युशनूय घेवंक ना आनी पॉयंट डिस्कसूय जावंक ना. हितूर तूं खंय कितें करूंक सोदता? हुकुमशाही चल्लेली आसा. सो यू आर नॉट ओपोजिंग द बस स्टँड? हांव बस स्टँड ओपोज करना, हांव फक्त PPP मॉडलाक ओपोज करता, जेचे करून आमचो जी 18,000 जागो विकूंक वयता, हांव म्हणटा विकता ते, जेचे करून ते फ्लॅटा करून विकतले. ऑलमोस्ट 450 फ्लॅट्स अकॉर्डिंग टू मी. हांवें जे भशेन कॅल्क्युलेशन केलां आनी म्हाज्या एका इंजिनियराक विचारलां, 18,000 450 फ्लॅटां बसता आनी जेचे करून सगळे आमच्या वाठाराक उदकाची शॉर्टेज, सिवेज प्रॉब्लम हो सगळो जातलो. पयलीं सांगलेलें, पयलींच्या प्लॅनान आसलें की हांगा मल्टीपर्पज हॉल जातलो, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसीस जातले. हितून कितें अशें आहा म्हणजे तुमकां कळ्ळां? हय, जेन्ना कालूच आल्मेदा आमदार आसलो आनी मनोहर भाईन खंय तरी फावंडेशन घातलेलें, तेन्ना सांगलेलें की 98 करोडाचो प्रोजेक्ट सँक्शन जाल्लो, ऑलरेडी सँक्शन जाल्लो. तितूर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सगळ्यो बिल्डिंगी म्हटल्यार सांग मामलेदार ऑफिस, एक्सायज डिपार्टमेंट, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार सगळे जे जी ऑफिशियल्स आसा, RTO जावं सगळे अंडर वन रूफ येतले, जेचे कारणान लोकांकूय कम्फर्टेबल जातले आनी एका अंडर काम करपाक बरें पडटलें. आनी खंय तरी हो इवन एक हॉल आसलो भितर प्लॅन केलो वास्कोन, आमचे हॉल ना. आमी वयतले चिखले वचपाक जाय, नाजाल्यार आनी खंय वचपाक बोगमालो वचपाक जाय. इतले येदे व्हडले वास्को खंय तरी खूब वर्सांची दुर्लक्ष केलेली आसा. तेका लागून हांव पांयां पडटा गव्हर्मेंटा कडेन की तेणी हेजेर लक्ष घालचें, चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालचें. हो PPP हो विकपाक काडलेलो आसा बस स्टँड, जेचे करून एकूच जागो उरलेलो आसा वास्कोन, तो बस स्टँड. येदी व्हडली जागो वास्कोन खंयच ना. आनी सपोज हे विकले, हो जागो विकलो जाल्यार खंय तरी आमच्याय वाठारांत त्रास जातले आनी वास्कोकारांकूय खंय एकदम त्रास जातले. खंय तरी पायलिंग केल्लें आसा अर्देवट काम तेचे म्हणटा ही खरी गजाल. तितूर तेणी खंय तरी 20 करोड मोडलेले आसा पयल्या प्रोजेक्टान. ते सुद्दां खंय तरी आमचेच पयशे, गव्हर्मेंटाचेच पयशे, आमच्या लोकल्सांचे पयशे, आमी टॅक्स पेयरांचे पयशे, ते सुद्दां नाशाडी करतात ते. तेजेर तरी एक तेंच्यांनी बसून उलोवपाक जाय आसलें. 20-25 करोड गेले, ते खंय गेले? आमचे वास्कोचे लोकांचे पयशे खंय गेले? कित्याक लागून सोंपले? कित्याक लागून बंद केले? हो एक प्रपोजल. खूब वास्को एक संकटान येयल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी एक जावन खंय तरी हो 30,000 जागो जो आमचो KTCLचो आसा तो सेव्ह करपाची गरज आसा. तुम्ही हाजे फुडें KTCL कडेन उलोवप बी जाल्यार तुमचें कितें? पळय, KTCL कडेन हांवें ऑलरेडी रायट टू इन्फॉर्मेशन मागलेलें आसा. एक डॉक्युमेंट्स हांवें काडलेलोय आसा. त्या नुसार हांवें हांकां आपोवन हांवें मिटींग घेतलेली आसा आनी सगळे रायट टू इन्फॉर्मेशन म्हाका सगळे डॉक्युमेंट्स काडटलो. हांव जाय जाल्यार वचून MDक मेळटलो, चॅरमॅनाक मेळटलो, गरज पडल्यार CMकूय मेळटलो. अशें आसा. आमकां हो PPP मॉडल ना. सपोज ना जायना जाल्यार फुडलें हांव कितें तें आनी आमच्या लोकां वांगडा धरून हांव हें करतलो. आयकूंक येता थोडे लोक म्हणटाले आतां कोर्टानूय वचपाक तयारी आहा. 100%. सपोज जायना जाल्यार कोर्टूच आसा आमकां. 100% वयतले. हे लोकांच्या आदाराचेर, म्हाज्या वॉर्डाच्या आनी वास्कोच्या लोकांच्या आदाराचेर हांव कोर्टानूय वचपाक तयार आसा. सांगलेलेच आसा. आतां टेक्निकली सगळे इश्यूज कळलेले आसा. हांव इतलेंच म्हणटा की हो जो बस स्टँड आसा तो सारको विकपाक काडला, तो आमकां नाका. हो PPP मोड आमकां नाका. आनी जशें आतां कळ्ळें तुमकां की म्युन्सिपाल्टीसून त्या कंपनीचें कितें कंडिशन आसा की फूल खाली करून शिफ्ट करपाचो आनी ते
रिजोल्युशनान अशें आसा KTCLच्या की तो म्युन्सिपालिटीची जागो आसा तो शिफ्ट करपाचो. पूण हांव म्हणटा की म्युन्सिपालिटीचे जी आमची मिटींग जाल्या तितून एक पॉयंट सुद्दां येवंक ना डिस्कस करपाक. जावं म्हाकाय खबर ना, बाकीच्या कावन्सिलरांकूय खबर ना. तांकां सुद्दां रायट आसा कित्याक हो जागो आमी घेवन कसोय दिवंक शकना, कोणाकूय दिवंक शकना. थंय रेव्हेन्यू येता तेचोय आमकां विचार करूंक जाय लोकांच्या हिताच्या दृश्टीन. आनी ताकाच लागून हांव जें म्हणटा ही जी प्रायवेट कंपनी आतां येवपाची आसा आनी जे 70-30% केल्या आमकां नाका हे. हांव एज अ कावन्सिलर हांव स्ट्रॉंग अपोज करता, लोकांच्या वतीन स्ट्रॉंग अपोज करता. आमकां हे असले प्रोजेक्ट नाका. कित्याक हो जो पयलींचो प्रोजेक्ट जो पयलीं आसलो कालुजाच्या टायमार, कालुसराच्या टायमार, तो म्हाका दिसता बेस्ट प्रोजेक्ट आसा. अंडर वन रूफ जी सगळीं ऑफिसां येवपाची आसा ती लोकांच्या दृश्टीन खंय तरी हितकारक आसा. लोकांक हांगा ट्रान्सपोर्ट आसा म्हटल्यार लोक येवन हांगा खंयच्या ऑफिसान आपली कामां करूंक शकता. जावं रावचें पडलें, वेट करचें पडलें तरी तांकां बरें जातलें न्हू. पूण हो जो प्रोजेक्ट आसा तो मात सगळ्यांकूच लॉस आसा. गव्हर्मेंटाक लॉस, आमकांय लॉस, ईच एंड एवरी पर्सनाक लॉस कसो अशें म्हाका दिसता. आनी ताका लागून हांव स्ट्रॉंग अपोज करता. आनी सपोज जर ते आयकनात जाल्यार आमी म्हणटा आमी फुडली स्टेप घेवपाक सगळ्यांच्या वतीन, लोकांच्या वतीन, फूल वास्कोकारांच्या वतीन आमी तयार आसा. पूण जागो तुमी दिना काय कोणाकोडे जागो आमची तुमी आतां आमी आयज आमी इतली लोक हिंगा फुडें हाय फाटल्या मागीर फाटले कोण येतले आमची भुरग्यांची कोणाची भुरग्यांची भुरगीं येतली तांकां रावपाक मागीर ते म्हणटा तुमी कितें केलां रे, तुमी कित्याक उगी रावलेले, तुमी कित्याक आवाज कोण उठना, तुमी सगळें इकून दवरलें मरे. आमी आतां फ्लॅटार रावन मोबायल हे हळटाय मरे तिका खेळपाक जागो आमकां. दुसरें म्हळ्यार सांगोता म्हळ्यार म्हाका दुसरे जाग्याची रेट म्हणटा तुका जाग्याची रेट आतां ही रेट कितली आहा तें सांगना, कितली करोडाची रेट. तो सेफ आहा कोण बिल्डर म्हणटा तो सेफ आहा. तुवें पयलो प्लॅन दाखोवपाचो इतली जागो आमकां इतली जागो आमची गव्हर्मेंटाची जागो इतली जागो आमी तुका दिताय तें सांगना. उरली जागो आपल्याक दवरता 11,000 कितें सांगलेली ती आपल्याक दवरता. ही जागो तेका तो बिल्डींग बांदतलो, कमर्शियल करतलो, फ्लॅट करतलो, मॉल करतलो, कितें करतलो तो ताका करतलो मरे. तुका कळना मरे. तुका तुजी 11,000 कितें करतलें धंदा सांगलें तें सारकें करेक्ट आहा सारकें. आनी हे जागेच्यो आतां तुवें लोकांक शेत इकलोली ताका कितले पयशे मेवले, कितले पयशे मेवले, चोणे बिगडे मेवले. गव्हर्मेंटान येयलें गव्हर्मेंटान तेन्ना गव्हर्मेंटान जाल्यार आतां गव्हर्मेंटान इतली पयलो तर वॅल्यू कितलो वाडलो, कितले पयशे वाडले. आमचो तो गव्हर्मेंटान तो प्रोटेक्ट करून दवरपाचो तो गव्हर्मेंट काडटा न्हिदता. आतां शिपेड्याक तेंने दिले लीज केले 100 years लीज केले. तो लिजाचो टायम चोय ना आतां चोय तो रेट चोय. आनी गव्हर्मेंटाक चोणे बिगडे मेवले आमच्या गव्हर्मेंटाक. आमचें गव्हर्मेंट म्हळ्यार आमी हे सगळें कितें मेवला गव्हर्मेंटाक. आयज तुमी आयकय ना कोण एक इल्लोसो बुडको जागो घेवन जाता तुमकडे जाता घेवपाक जाता कोणा कडेन जाता कॅपेसिटी आहा ना जायना. आहलोले ते सांबाळून दवरपाचें आनी ते लोकांक दवरपाचें आनी फ्युचर जनरेशनाक दवरपाचें अशें काडून दिवपाचें न्हू. आनी दुसरें म्हळ्यार ह्या जाग्याची वॅल्यू पळय. आतां तुका सांगता तुका आतां आयज ही जाग्याची वॅल्यू कितली आहा, तो कितली इयर्सान रावतलो ताका कांय करूं नाका. हे जाग्याची एसेटू वॅल्यू जाली तेगेली. घर बांदता तो प्लॅन दाखय म्हणटा मरे तूं NOC हेजी हाड म्युन्सिपालिटीची हाड ते तुजे घेवन येदो व्हडलो प्लॅन खूंय आहा तुजो पब्लीक डोमेनान घाल प्लॅन लोकांक कळोवन दी सारकें. हो प्लॅन शिफ्ट करता लोक येतलो अरे तूं कितें करता सारकें कर अशें ना थिंग होळी तें प्लॅना प्रमाणे कर. आतां तुका ताका कितें कांय सांगूं येना दिला ताका तो हिंगाचे आयज शिफ्ट करतलो थिंग शिफ्ट करतलो आनी ताका ते एसेट तो करतलो न्हू तेजी वॅल्यू जातली न्हू. आमच्या स्वप्नान लेगून चिंतून जावपा ना. 100 years जाता शिपेड्याक दिला 100 years वॅल्यू कितली जाली तेजी तुमी ते चिंतून घेवपा. आतां आमकां आमी पयलीं आमी हे ग्रावंडार खेळटाना आमकां सगळें ओपन स्पेस आमी कितले सामकें सुशेगाद धांवतात. आयज आमकां कितें आहा सगळ्यांचें काडून उडयलेलें आहा आनी वाचपून जागो खूंय. आतां सेकेंड म्हळ्यार तें सगळो तो सारको हो हाका कितले पयशे मोडले कितले कोटी मोडले ताका कोण अकाउंटेबल. तो पयशे भरतलो तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण भरतलो ते पयशे भरतलो ते भरपा ना. कोणाचे पयशे गेले आमचे तुमचे पयशे गेले. आनी सेकेंड म्हळ्यार ग्रावंड हो ग्रावंड सामको ऑफिशियली डिक्लेअर करून घालाय लोकांक भुरग्यांक सगळ्यांक ऑफिशियली डिक्लेअर करून घालाय. कित्याक आमकां फायट करूंक जाय न्हू. आमकां तुमी बेफायट हो ग्रावंड दवरला काडल्या दवरला म्हणून जायना. तूं डिक्लेअर कर प्लॅनाचेर घाल ऑफिशियलाचेर घाल. कित्याक मागीर आमचेर फायट करूंक जाता कोर्टान येवन फायट करूंक जाता. आयज आमी तुका बांदून दवरले आमी सगळें आयज तुका दिता रे तो बापूर रे तूं चल रे तूं राव रे थिंगा हें चलपा ना तुका सिस्टमॅटीक. हांव तुका एक एग्जांपल सांगता MES कॉलेज